गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. चांदोर गिरदोळी बेकायदेशीरपणान रेंव काडपाचें काम चल्लां. रेंव काडपाच्या विरोधात आवाज काडटल्यांचेर हल्ले जावपाक लागल्यात. देखून सरकारान एक्टिविस्टांक राखण दिवची तशेंच बेकायदेशीर रेंव काडप्यांच्या विरोधात खर कारवाय करची, गिरदोळी पंचायतीचो पंच वांगडी फ्रँकी रॉड्रिक्सान मागला. चांदोर गिरदोळी कॉम्युनिदादीची न्हंयदेग पोखरल्या, बळयां रेंव काडल्या, कुशीचे माड कोसळ्ळ्यात, शेतांय जेसीपी घालून उस्तोवन नश्ट केल्यात. आपणे ताचेर आवाज काडिल्लो. सोमार दिसा कुट्टरीच्या बॉनी डायसान गुंड हाडले आनी आपणाचेर हल्लो केलो. आपणाक मारपाची सुपारी दिल्या असो आरोपय ताणें केला. मारबडय केल्या उपरांत मायणा कुट्टरी पुलिशेंत FIR नोंद केल्या. ह्या रेंव काडप्यांचेर कारवाय करची ताणें मागलां. फ्रँकी जखमी अवस्थेंत आसा. मंडे जाली, मंडे 10:30 आनी जायते लोक आपयले. थोडे जाण येयले म्हळ्यार तो इतलो सारको गुंडा आनी 5-6 जाण गुंडा तेणें घेवन येयलो आनी तेणें म्हाका अटॅक केलें. म्हणजे ते गुंडा तेन्ना पावले म्हाका तो अटॅक तो जिवान ते मातशें म्हणजे हातीकूय मातशें विकनस आहा कित्याक ऑपरेशन केलो. मागीर तो एकूय अटॅक केलो. मागीर फायट केलें ते गोडे कित्याक म्हाकाय प्रोटेक्ट करपा जाय न्ही. हांवें फायट केलें तेका मागीर प्रोटेक्ट केलो. मागीर तेदोन त्या दुसरी लोकांक धोल तेका तेदोन धांवन मागीर आमगेले कपेला चॅपला थिंग धांवन येयलो. मागीर फादर बी मेळ्ळो आनी आमगे लोक मेळ्ळो आनी तेणें 5 जाणांनी आतां म्हाका कोण जित मारपा सुपारी दिलो आहा. सुपारी दिलो 5 लाखांची सुपारी दिलो आहा. आनी आतां पुलिसां फुडें मागोता कित्याक ते सुपारी आतां देखून आतां 2 वर पयलीं आतां तेणी आतां म्हगे भावा अटॅक करपाक गेले पोत्तून. आतां पुलीस स्टेशनाचे तो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करून येता थिंगा हाय पोत्तून तो बोनी म्हणटा तो पोत्तून अटॅक करपाक येयला. आज खबरी हय आज पोत्तून आत्तां हय आतां पोत्तून तेंका आतां इतुले आतां पुलिसांची भिरांत ना, कोणाची भिरांत ना. आतां आमगेले लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सारकें कॉलेप्स जालो आहा गोंयांत. आमगेले BJP गव्हर्मेंट आहा तेणी एक्शन घेवचें आनी सगळे रेंव काडाय ते आमगेले ऑल ओव्हर गोवा इलिगली काडाय तेंकां ते बंद करचें. कित्याक आमी एक्टिविस्ट अशें करून आतां जाप काडटाय तेंकां आनी हें ना फ्युचर ना. कित्याक आमगे ते जितोवपाक नडटा आमगेलो तो वॉयस बंद करूंक सोदताय. तेका लागून मागो ना गव्हर्मेंटा कडेन कितें एक्शन घेवचें आनी आमकांय मातशें प्रोटेक्शन दिवचें म्हण आतां तेंकां बिंदास तेंकां आतां ओपनली भोंवताय ते सुरयो तलवारी घेवन भोंवताय. काल बोनी म्हणटाय तो मंडे 10:30 सुमार बोनी डायस तेणें कितें केलां लोकां गेलीं आनी कुमदारी गेलीं शेतां ते सगलीं तें JCB लायन कोसून उडयलें. व्हडले रस्तो करपाक ते रस्तो कोत्ताय म्हणजे कोस रेंव आहा ती तितूंतले आनी आनी प्लॅन्स आहा कितें ते थिंग डांप करपा आनी एक बरो एक सेक्लुडेड प्लेस आहा थिंगा तो वचोन तो रेंव डांप करपा ते कोणा दिसती पडपा ते प्लेसीचेर ते रस्तो कोत्ताय ती कोणा दिसती पडपा न्ही. आतां ते सगळे ते रेंव काडे आनी सगळे हिंग डांप कोत्ताय ते लेब्रोजारी कोडे लेब्रोजारी गिरदोरी कुट्टोरी आनी म्हाका जाणा बॉर्डरीचे एक लेब्रोजारी कोडे थिंग व्हड लेब्रोजारी हॉस्पिटल आहा थिंग सगळे इतले 20-30 ट्रक त्या दिसा डांप कोत्ताय. FIR केल्ल्यान सद्याक बॉनी खंय खुबळ्ळा. ताणें विटनसांकय धमक्यो दिवपाक सुरवात केल्या. देखून आपणाक संरक्षण दिवचें फ्रँकी मागता. गिरदोळी चांदोरचे न्हंये देगेवेली रेंव काडिल्ल्यान बांद मोडून पडल्यात. पावसांत ताका लागून चांदोर गिरदोळी वाठारांत हुंवार येतलो असो भंय फ्रँकीन उक्तायला. आयकात ताका. हे आमगे गिरदोळी चांदोर म्हाका जाणा आसोळडा शेलवाणा शिरोडा थिंगा रेंव काडपाची आतां गँग जालें आतां. थोडे आमचे गांवचे आसाय तेय आतां रेंव काडीत आसाय. रेंव काडी कितको न्हू सगळे साक्षर मशीन घालून काडाय आनी सगळे लोकां गेले माड मागीर ते सगळे बांद ते डायक सगळे आहा ते उडोवन गेले. आतां कांय उरलो ना थिंगा कित्याक आनी सगळे डेप्थ पयले 2 मीटर आसलो थिंगा आतां 5 मीटर जाला. सगळे थिंगाले लोकांले बांद उडोवन गेले. थिंग ते प्रोटेक्टीव बांद मारलेले पयले आमगेले पोर्तुगेजा टायमाचेर केलोले सगळे बांद आतां उडोवन कांयच ना. थिंगा आसली 2 मीटर न्हंय आसा थिंगा आतां 5 मीटर उंडाय दिसती पडटा आनी त्या लोकांक आतां कांयच उरलो ना थिंगा. आनी जायती फाटी 2 फाटी हांवें एका कोस्टल पुलीस मागीर चीफ मिनिस्टर मायन्स एंड जिओलॉजी आनी जायते डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर केलें थ्रू गिरदोळी पंचायत. तेजे तेणी कांयच रेल्वेकूय केलें तेजे तेणी कोणें कांयच एक्शन घेतलें ना तेजे रिप्लाय करूं ना. तेका लागून तेंकां तें आतां सगळें सोंपें जालां तांकां. ते भिनासतना ते आतां सगळे रेंव काडटाय. तो कुडतोरी एक सरपंच म्हणटा तो तेगे सारको मेन लिडर रूय मेनेजीस म्हणलो आनी आमगे कितले आहाय ते बॉनी डायस आनी ते कोण आनी तेजे बालवानी जायत आहाय ते सगळे काडटा. आनी फाटी म्हाका जाय जाणांनी बोवाळ केला फोटो घायले आमचे WhatsApp ग्रुपांचेर इतली डिस्ट्रॅक्शन जाता कोणचोय नाय म्हण.
आनी हांव एक्टिविस्ट म्हणटरी हांवें ते म्हणजे एक्शन घेया म्हणलें कित्याक पयलोसून एक्शन सोशल एक्टिविस्ट सारको पयलोसून आनी हांव ते एक्शन घेवपाक हांव एकलो म्हणजे जाय जाणां आपयले थोडे जाण येयले चोयल्यार ते सारकें बांद चोवपा न्हय लोकां गेले माड सगळे उडोवन गेले आनी ते बांद सगळे कोसळोन गेले डॅमेज हितू जाल्यार डिझास्टर जाला चोवपाक गेले आमगे न्हंयन कंप्लेन केलो आहा हिंगा मायना कुडतोरी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केलो आहा आनी ते एफआयआर रेजिस्टर खाली जाला आनी तो विटनेसूय हांव ते विटनेस आहाय तांकां तो धमकी दिता ते मारपाच्यो धमकी दिता तेका लागून हांव मागता आमगेले गव्हर्मेंटा कडेन कित्याक सगळें प्रोटेक्शन दीत म्हणून आमगेले डिस्ट्रॅक्शन जाता एक तेंपार की आमगे न्हंयो आमगेले रिवर्स बी कांयच उरपा न्हय सगळें फ्लडिंग जायन सगळें कोसळून काबार जातलें आनी आमगे गांवांत फ्लडिंग जातलें तर आमगे चांदोर आनी गिरदोली गांवांत फ्लडिंग जावपाक चान्सीस आहाय कित्याक थोडी लो लायंग एरियाज आहाय. गोवा 365 खातीर गिरदोळच्यान रमेश नायक रावत. 10वी आनी 12वीच्या दुसऱ्या टर्माची परीक्षा 5 एप्रिल सावन सुरू जातली. ह्यो परीक्षा प्रत्यक्ष वर्गात जातल्यो, गोवा बोर्डान सांगला. दोन्ही परीक्षाचे वेळापत्रक बोर्डान संकेतस्थळाचेर म्हटल्यार वेबसायटीचेर घातल्यात. परीक्षेक लागून 12वेचे कांय पेपर फुडें धुकल्ल्यात. सुमार 38,000 भुरगीं 10वी आनी 12वेचे परीक्षेक बसतलीं. 20,594 भुरगीं 10वीची परीक्षा दितलीं. तातूंत 10,539 चले जाल्यार 10,555 चलयो आसात. 12वेच्या परीक्षेत 18,215 भुरगीं बसपाची आसात. तातूंत 8,937 चले जाल्यार 9,278 चलयांचो आस्पाव आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. विकासा खातीर वावुरपी आनी प्रामाणीक लोकांच्या बरोबर रावपी संवेदनशील आमदाराकूच मंत्री करात. फाटले खेपे ज्या आमदारान आपलें मंत्रीपद बरे तरेन सांबाळूंक ना ताका परत तेच मंत्रीपद दिवचें न्ही. तशेंच मंत्रीपद मॅरिटाचेर दिवचें, फावराचेर न्हय. GSIन मुख्यमंत्र्या कडेन मागला. परत एकदा मुख्यमंत्री म्हूण वेंचून येयिल्ल्यान गोंय राज्य उद्योग संघटनेन प्रमोद सावंताक सदिच्छा भेटयल्यात. सावंतान फाटल्या 3 वर्सांत कठीण परिस्थितींत राज्याचें फुडारपण केलां. देखून फुडलीं 5 वर्सां GSIन प्रमोद सावंत सरकाराक पूर्ण तेंको दिवपाचें जाहीर केलां. GSIचो अध्यक्ष दामोदर कोचकारान सांगलां. तशेंच मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक मंत्रालयांत लोकांचे प्रश्न सोडोवपा खातीर कागाळ समिती काडची. तशेंच जो मनीस भ्रश्टाचार करता आनी फायली हातावेगळ्यो करपाक कळाव लायता ताचेर खर कारवाय करची, कोचकारान मागलां. Ministries are given, he should look at the competency of that person rather than giving the ministry based on the caste, creed and location wise, because finally Goa as a whole has to grow. The Goan economy has to grow. It is not that you have to satisfy one caste or one location or representation, because finally the ministers are supposed to represent Goa as a whole, not as a locality. So this must be understood by everybody, and I think our CM Pramod Bab will listen to this. And at the same time I also want to make a statement, like last time we saw lot of corruption or bad management of the ministries in various sectors. So I feel that the same people should not be repeated, or same person should not be given ministries again and again, because they know how to handle and how to so I don't have to spell out everything. So it's better that it is given in rotation, so that we can really see some good things happening in Goa. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. ह्यो एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नवें सरकार आदिवासी जमातीक चड प्रतिनिधित्व दितले. उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीपान आस्त उक्तायल्या. विधानसभा वेंचणुकेत 4 ST उमेदवाराच्या जैताची युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशनान खोशी मनयल्या. 12% आरक्षणा सयत आदिवासींच्यो हुमकळत उरिल्ल्यो हेर 3 मागण्यो पूर्ण जातल्यो अशी आस्तय प्रकाश वेळीपान उक्तायल्या. वेळीपाच्या फुडारपणा खाला उटान राज्यांतल्या आदिवासी जमातीच्या विकासाच्यो एकूण 12 मागण्यो केल्ल्यो आनी तातूंतल्यो फक्त 3 सोडल्यो जाल्यार चडश्यो मागण्यो पुराय जावपाच्या वाटेर आसात. ह्या मागण्यां मदीं विधानसभेत 12% आरक्षण, चड आदिवासी लोकसंख्या असलेल्या भागांची वळख दिवप आनी आदिवासी परिशद स्थापन करप ह्या मागण्यांचो आस्पाव आसा.
डबल इंजीन सरकारा कडल्यान आतां आमकां आस्त निर्माण जाल्या. आमच्यो उरिल्ल्यो मागण्यो बेगीच पुराय जातल्यो वेळीप म्हणटा. आयकात. आमकां पॉलिटिकली रिजर्वेशन राजकीय आरक्षण हे पंचायतीक आसा, जिल्हा पंचायती आसा, म्युनिसिपालिटी आसा, ना केवळ फक्त जॉबां आसा, प्रमोशनां आसा, पूण जो राजकारणात जे आसपाक जाय घटनेनुसार कितें म्हणटात ज्या राज्याची लोकसंख्या जितली आसता, आमी म्हणटात 12% सरकारान मागून घेतले आसा, सेन्ससा प्रमाणे कदाचित तितले जे आसा, सो तो लुकआउट आमचे जे डिसिजन घेवपी आसात तो नक्कीच आमचे 12% आमचे आसचे अशें आमकां दिसता. एक राजकीय ही आरक्षण आसचें. दुसरो शेड्युल्ड एरिया म्हणजे ज्या गांवांतल्या ज्या पंचायतीची लोकसंख्या चड आसता, ट्रायबल आसता, अश्यो सरकारान सुद्दां आयडेंटिफाय जाय, पण ताका ऑफिशियल स्टेटस मेळपाक जाय. आनी हें काम डिक्लेरेशन आसा ते घटनेनुसार सेंट्रल गव्हर्मेंटान करप आसा. शेड्युल्ड एरिया जाले नंतर जो ट्रायबल सब प्लॅन आसा तो गोवा गव्हर्मेंटान जालो, सेंट्रल गव्हर्मेंटान सुद्दां आनी कूल करपाक एक्स्ट्रा फंड हाडपा खातीर सुद्दां सपोर्ट जाता. आनी तिसरो आसा तो ट्रायबल कावन्सील म्हणल्यार कितें आसता, त्या एखाद्या त्या एसटीचे जे आमदार आसात, जे प्रतिनिधी आसात, ते तांचे एक कावन्सील आसा. ट्रायबल जो फंड आसा TSP म्हणटा, ट्रायबल सब प्लॅनाचो फंड आसा, तो थंय तेजें डिस्कशन जाता, तेजे कितले आसपाक जाय हे ते ट्रायबल कावन्सील ठरयता. हे 3 प्रामुख्यान आमच्यो मागण्यो आसात, त्यो गेल्ले आमी 2003 साकून सतत पाठपुरावो करीत आसात आनी हेतूंतल्यान सुद्दां अनेक आंदोलन जाल्लीं आसात. ते 3 मागण्यो आमच्यो पेंडींग आसात आनी आमी सदांच फॉलोअप करीत रावतले की तो जातले बेगीन तेजो आमकां तेजो रिजल्ट मेळटलो. 3 मागण्यो आमच्यो सद्या तरी मातसो हे आसा, पूण चालू आसा ते सगळ्यांक. हय, बाकीचे म्हणजे सगळ्यांक ते ऑन द वे आसा, चालू केला. हय, इम्प्लिमेंट फॉर एक्झाम्पल आता जे बाकी सगळे ते उरले त्यो ऑलमोस्ट जरी 100% ना, बट फॉर एक्झाम्पल जे आमचे स्किमी करपाचे आसा, ट्रायबल कमिशन जे आसा ते जाल्ले आसा, ट्रायबल डिपार्टमेंट जाल्ले आसा, सिम्प्लिफिकेशन ऑफ द कास्ट सर्टिफिकेट त्यो जाल्ले आसात. सो ह्यो बऱ्योचश्यो ज्यो मागण्यो आसात त्यो आमच्यान म्हणपाक येता आमी फाटले गव्हर्मेंट, पयलींचे गव्हर्मेंट जेणे जेणे आमकां सहकार्य केला त्या सगळ्यांचो आमी आभारी आसा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. गुलाल उत्सव म्हटल्यार धुळवट. शिमग्या कडेन नाचत वाजयत रंगाची उधळण करत घोस्त काडपाचो गोंयकारांचो हक्काचो उत्सव. खोर्ली, म्हापशा आनी सावथवाडो भागांतली धुळवट बरीच रंगली. खोर्ली म्हापशेचो गुलालोत्सव खूबच आदीं सावन चलत आयला. जाणट्यांची धुळवडीची आनी त्या निमतान नाटकाची मेजवानी दिवपाची परंपरा अजुनूच चालूच आसा. आयचे तरणाटे पिळगेन ही परंपरा चालू दवरल्या. श्री सातेरी मंदिराच्या आवारांत धुळवट जाली. पळोवया धुळवडीत थळाव्या भक्तांनी काडलेलो घोस्त. गुलालोत्सव बुधवारा जालो, पूण ताचे आदीं शिशिरोत्सवांत पारंपारीक पद्दतीन हरदास आनी नाटकांचें सादरीकरण जालें. दिलीप परदेशीची अबोली आनी कमलाकर बोरकाराचें लव लवर ह्या नाटकाचो लोकांनी आस्वाद घेतलो. पळयात तातूंतले कांय खीण. आम्ही तरी काय करणार, तुमचं तुम्ही बघून घ्या. आम्हाला असली लफडी आवडत नाही. प्लीज मला असं नाराज करू नका. मोठ्या आशेने आले मी तुमच्याजवळ. ते तुमचं नक्कीच ऐकणार. हो, पण आम्ही अशी किती लफडी मिटवायची. त्यांच्याशिवाय मी जगूच शकणार नाही. अगं 8 दिवसात परतायची माझी मीनू आज 2 महिन्यांनी परतली. बस आता मीनू बोलेल ना त्या दिवशी सोन्याची जीभ बसवणार आहे. कुणाला? अहो मी नवस बोलले होते ते देवाला.
आनी हे सावतावाडो भागांतले रोमट. शिगम्याचे हांगचे रोमटय बरेच फामाद. सावतावाड्या वेले तरणाटे होळयेच्या रंगांत न्हावन कशे घोस्त काडटात, आमी घेवया रोमटा मेळाचो आस्वाद. गोवा 365 खातीर खोल्ली म्हापशेच्यान जवाहर बर्वे आनी बागांतल्यान समीप नार्वेकार. IMDच्या अदमासा प्रमाण राज्यात 25 तारखेमेरेन जोगला आनी गडगडा सयत पावस पडूं येता. कांय वाठारांनी 26 वेर लेगीत पावस झडटलो. आयज दर्या देगेवयल्या कांय वाठारांनी पावस पडूं येता. ह्या वाठारांनी रावपी लोकांक हवामान खात्यान फावो ती जतनाय घेवपाची शिटकावणी दिल्या. जाल्यार आयचे चडावात आनी उणें तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस उरतले. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.